भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 103 verse 8. Psalm chapter 103 verse 8. आज आम्ही तयार आसाव. तयार आहे ती खंयची तयार आहे म्हणून आम्ही पळोवया. प्रत्येक तरान देवाचे तर म्हणटा सर्वेस्प दयाळ आनी कृपाळ सोंसणीक आनी मोगान भरलेलो. तो सदां काल आरोप लावचो ना सासनाक राग धरून रावचो ना. आमच्या पदका प्रमाणे आमच्याकडे तो व्यवहार करिना. आमच्या पदका प्रमाणे आमच्याकडे तो व्यवहार करिना. आमच्या गुन्यांवाक फावो ते फरीपण घेना कित्याक तो काकुळदार आनी मोगाळ जावन आसा. ह्या सकाळीच्या वेळार ताचेर नदर लावया. ताचो आसरो कोण सोदता खंडीत ताच्या आसऱ्यांतच तो रावता. आज आमी ताचो आसरो सोदचे म्हणल्यार ताच्या लागीं आमी रावचे. वायटाक पाट करचे. वायटाक पाट म्हणल्यार आमच्या जिवितांत चलत्या दिसा हर एका दिसांनी आमी चड उणें करनत आसा. खंय ना खंय ल्हान व्हडांत हर एका सांगपण पडटा जाल्यार आमी हर एका दिसा त्या सोम्याची काकूट हर एका सकाळी आमी उलो मारूंक जाय. हर एका सकाळी ताच्या काकुळती आमी अनुभव करूंक जाय. सोम्या तूं काकुळदार. तुझ्या भाग्यवंत रक्तान म्हजो आत्मो म्हजी चिन्ना म्हजी कूड म्हजे कुडीचे सर्विश्वे नितळ कर. आज हांव कोणा मेळटा खंय वेता कामाक वेता गे बिजनेसाक गे खंय वेता सगळी म्हजी वाट तुवें रक्तान नितळ कर. तुज्या अमोलीक रक्ताचे संरक्षण आज म्हाका फावो कर म्हणून हर एका दिसा मागया. आज प्रत्येक तरान 9th डे 9व्यान जावन आसा. 11च्या 9व्यान जावन आसा. आज 11च्या 9व्या वेळार मोरये मायेक आमी 9 दीस आमी स्वागत करता. तुज्या जन्मा दिसाक आमी तयार करनासल्या ह्या 11च्या 9व्याक मागया. मोरये आमचे राणये आमच्या खातीर तूं माग कित्याक आमी अस्कस जावन आसा. प्रत्येक तरान आमच्या खातीर माग म्हणून मागया. So gaita tuka
वीज घालता कुळतेची माय तू आम्हा सर्वांची माय मोगाळ भुरग्यांची आय तू मागणी आमची वीज घालता कुळतेची तुझे लागी धावून येता खंत बेजार सांगता ती आधार म्हूण मागता तुझेर विश्वास दवरता तुझे लागी धावून येता खंत बेजार सांगता ती आधार म्हूण मागता तुझेर विश्वास दवरता ओ नमो मोरये मुखार आमची शिकाये मान तुका भोगला तुका हरसून गायता तुका. प्रत्येक थरान म्हज्या मोगाचेर ह्या सकाळच्या 5 बासवणी कित्याक म्हळ्यार ह्या दिसांनी कितल्या लोकांनी म्हणलें की म्हाका हर एका बासवणी ब्रदर आमी बरोवन दवरता आनी त्या बाहेट करून दवरता आनी तातूंच आमचो भरवोसो आमचो आदार कित्याक आमकां भितरल्यान जीव मेळटा घटाय मेळटा. आमी अस्कर जाल्ल्या वेळार देवान अशें म्हणलां त्या वेळा मनशान सांगली उतरां काल्पनीक आनीची उतरां आनी कोणें भिरांतेची उतरां घाला जायतसं ना म्हणलां हे सगळे आमच्या मोतींतल्यान भायर वता आनी देवाचे उतार आमच्या मोतींत रोमोन रावता देवान सांगले ते. त्या खातीर आमी सांगता म्हणया वेळार आयसाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3 हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो हांव काशाच्या दाराची फोड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो हे परी हांव सजस्पण तुका कळीस जातले तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायेलाचो देव हांव म्हूण तूं वळखतलोय. आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 2 and 3 तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवय आसतलो न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेसो नाय उज्याचो शिपो तुजे भस्म करच्यो नात कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव इस्रायेलाचो पवित्र देव तुजो सडवणदार. आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 15 and 16 हांव सर्वेस्पर तुमचो पवित्र देव इस्रायेलाचो रस्ता तुमचो राय सर्वेस्पर दर्यांतल्यान रस्तो करता उदकाच्या लोटांतल्यान वाट करता. आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 13 वय ससनातावन हांव तोच म्हज्या हातांत आसा ते सोडोवंक कोणूच सांगना हांव करता ते कोणाच्यान बदलूंक जाय. आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 6 उत्तरेक हांव सांगतलो तांकां सोडून दिया आनी दक्षिणेक हांव सांगतलो तांकां पाटी रावय नाकात. म्हज्या पुताक पयसावन पाटी हाडा आनी म्हज्या धुवांक पृथ्वेच्या शिमांत हांव. आज प्रत्येक तरी 5 बासवणी आपूर बायन एक्सप्लेन करना सगे हे उसार्या हर एक दीस उसारा तुमच्या आमरीच्या मागण्याच्या वेळार सकाळीच्या वेळार उसार्या आमी बायबल घेवन उसार्या कित्याक म्हळ्यार आनी तो हर एक रित्या म्हणटा बरोवर्शीची उतरां आसतात तांतू त्या खातीर देवाची उतर म्हणटा पळया तूं उदकांतल्यान विशी जाला रे तुज्या सवे हांव आसतालो तसलो देव आमच्या सांगत आसता आसतना आमी केदाळ बे म्हणची गरज ना कावचेची गरज ना त्या सुम्या सांगत एक जाव रावन
4 टेस्टिमनी हांगा आसा बोवापुर्वेचे टेस्टिमनी ते आमी आयकुया. धन्य देवा अर्गा आनी होगलाप दिता. हांव म्हजी आनी म्हजी पोतीची सक्ती आशेता. म्हजें नांव लुसी बॉम्बयतान. म्हजो दावो पांय मस्त दुखतालो. म्हाका चलोंक कश्ट जाताले आनी पेंकाट आनी गांठी दूख आशिल्ले. हांवें डॉक्टराच्या वखद हाडिल्ले. वखदान गूण जायना जाल्यार MRI काडूंक सांगिल्ले. वखदान कांय गूण जावंक ना. आमी दोगांय ब्रदर प्रकाशाचे सकाळीं 3 वरांचे आनी सांजेचे मागणे आयकतालीं. दिमी आनी मागले. दिंबी घालूंक मस्त कश्ट जाताले. ब्रदरान सांगलें देवाची उतर रिपीट कर नासली. देवाची उतर रिपीट करतना आमची दोगांची पिड्या कंप्लीट गूण जाली. पोती पेंकटाक दूख आनी ताका बसूंक जायनासलें. मस्त दुखतालें. पिड्या गूण केल्या धन्य देवा काळजांतल्यान अर्घ होगलाप स्तुती महिमा ब्रदर प्रकाशाक ताच्या कुटुंबाक आनी ताच्या टिमाक देवाची विस्नार बेसांव मागता. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव शर्मिळा म्हज्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेतां आनी आमकां केल्ल्या सर बरेपणा खातीर धन्य देवाक अर्गां दितां. म्हजो पूत 10वी शिकतालो पूण ह्या फावटी कोवीड आशिल्ल्या वरवीं तांची परिक्षा कॅन्सल जाता म्हळें. मागीर इल्ल्या तेंपान परतून करता म्हळें. ह्या वेळार तांकां सारकें शिकप मेळनासल्या वरवीं तांकां शिकोवंक मस्त कश्ट जाले. त्या वेळार म्हज्या फ्रेंडान एप्रिलांत मागण्याचें लिंक धाडलें. आमी सकाळींचे मागणे आयकताले हांव आनी हांवें पेटिशन बरोवन घाल्लें आनी आमकां ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आनी परिक्षे सुरू जावच्या पयलें ब्रदर प्रकाशान स्पेशली स्टेट बोर्डाच्या 10वेच्या भुरग्यां पासत विशेश रितीन मागिल्लें आनी आमी मागण्यांत भाग घेतले हांव. आनी म्हज्या पुताक परिक्षेंत ताणें चिंतल्याच्या की चड बरे मार्क्स मेळ्ळे. हें अजाप ताचे थंय जाल्ल्या खातीर आनी मागण्यांत आमची उर्बा वाडयल्ल्या खातीर आमी धन्य देवाक अर्गां दिता. प्रेज यू जिजस. थँक यू जिजस. लव यू जिजस. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा हांव. तांच्या वावरांत जैत मागता हांव. हांव जोजफ अंबरनाथान. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका मस्त वर्सां जावन मुळवादीचे त्रास आसले. गेल्या त्या दशेभरांत त्या जाग्यार एक फळशें जालें. तें आयुर्वेदीक वखदान गूण जालें. पूण परतून 2-3 म्हयन्या उपरांत त्याच जाग्यार परतून तेंचो फळ उदेलें. तेंचो वखद हांवें काण गेलें पूण तातूंत बरेंपण लाबलें ना. त्या वेळार ब्रदर प्रकाशाक हांवें म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केली. ताणें म्हाका जाकोबाचें पत्र आवास्वर 5 ओळ 15 देवाचें उतर वाचूंक दिलें आनी हांवें तें रिपीट करनासलो. आतां तें फळ कंप्लीट गूण जालां. हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी आमच्या कुटुंबांत जायते उपकार लाभल्यात त्या सगळ्या उपकारांकी हांव देवाक अर्गां दितां. तशेंच म्हजे खातीर मागणें केल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसांक जैत मागता. तांचे मिसां हे मुंदस व्हरूंक देव तांकां कृपेन आनी आशिर्वाद भरून दिवंक मागता. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. हांव शर्पीन म्हणून हांव वसयतान उलयतां. म्हज्या घरान गेल्ल्या शेनवारा दिसा व्हडलें मिरेकल जालें तें हांव सांगूंक आशेतां. कितें गी म्हणल्यार म्हजीं भुरगीं न्हिदतात त्या बेडरुमांत वयर तावन फॅन सकला पडलें आनी म्हज्या भुरग्याच्या फाटीरच पडलें. तरी पूण ताका कांयच मार जावना. आनी त्या बेडरुमांत सकयल हांव सदांय उठून सकाळींचे उठून बसून मागणें करतां. आनी त्या दिसा हांव बसूंक लेट केलो म्हणून हांव त्या जाग्यार बसूंक नासलेली. तशें म्हाकाय कांय जावना आनी म्हज्या भुरग्यांक 2 जाणां बेडरुमांत न्हिदलेल्या 2 जाणांकय कांय जावना. कांयच मार जावना म्हणून देवाक हांव अर्गां दितां. इतल्या व्हडल्या अनवरांतान आमकां राखलां म्हणून. आनी हांव ब्रदर प्रकाशाचे सकाळींचे आनी दनपारांचे मागणें सदांय आयकतां. त्या देखून देवाक हांव अर्गां दितां आनी वाखणटां तुका दिवन आसता. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. आज म्हज्या मोगाचेनो आज 11च्या नव्यान्याच्या दिसा आमी प्रत्येक तरान आज आमची एक ल्हानशी मोटवी आज टायटल जावं आसा तयार आय. आमी तयार आय. म्हज्या मोगाचेनो आमच्या भुरग्याचो जल्माचो दीस आसा जाल्यार आमी तयार करता. काजाराचो दीस ह्या काजाराक आमी तयार करता. सगळ्या फंक्शनाच्या पयले एटलिस्ट एक 15 दीस 1 म्हयनो थोडी जाणां वर्सां पयले तयार करतात. तयार आहे आमच्या जिविता हर एका कार्याक
आमी तयार करता, सातूर रावता, बऱ्या रितीन जायचे आमचे कार्य म्हणल्या विशयांत आमी ध्यान मनकाचून दवरता. कित्याक म्हळ्यार हे आमचे कार्य पयल्या पटी करता आनी पटी आमकां करूंक जाताय ना गी. बऱ्या रितीन लोकां मानता बरी जायचे, मात्र न्हय की सगळ्यांनी येयचे आनी बऱ्या रितीन तांणी पळयचे आनी आमकां शाबासकी दिचे म्हणून ह्या विंगड रितीन आमचे येवजणी आसता. म्हणून रायट कित्याक म्हळ्यार तें आमचें काम जावन आसा. आमी करया आनी करना तशें. जाल्यार आज मोरये मायेच्या जल्माचे दीस फाल्यां 8 तारीख मोरये मायेच्या जल्मा दिसाची एक तयारी ती विंगड तयारी जावं फुरो. दुसरें पॉयंट आसा कुटुंबाचे फेस्त जावन आसा. एक मोरये मायेचे जल्माचो दीस, दुसरें कुटुंबाचे फेस्त. आमी चड जावन ह्या गांवांच्या आमी पळयला जाल्यार कुटुंबाची सांगाता मेळटात, जायते वेजिटेबल सगळे रांदतात आमी आनी जायते प्रिपरेशन आमी करन आसा. गुड, बरें. कित्याक म्हळ्यार आमी सगळ्यांनी वर्सा एक पटी कुटुंबां सांगाता मेळटा, आमी कुटुंबाचे फेस्त बऱ्या रितीन आचरण करता, तातूंत माया मोग वडटा, आमचो संबंद घट जाता, सगळे सारके. आज ताच्या पयले आनीक तयारी आमी करया. कित्याक म्हळ्यार आज ह्या तयारेन आमची आत्मीक तयारी जावंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आमी सगळे करता ते बरें, खंयचे पाडणे बरें जाल्यार तातूंत आनीक तयारी आसूंक जाय. आमच्या भितरल्या अंतस्करणाची तयारी. मोरयेक आज मोरी जल्म घेता आसतना मोरयेक खालत्यापणाची आवय जावन आसा, शेगुणाची आवय जावन आसा. ती जिवितांत तिणें देवाक पयलो जगो दिलो आनी म्हणटा हांव जम्या तुजी चरण दासी. हर एक खालतेपण तिणें पांगारलें, एकवटपणान ती जियेली, हर एक कितें समाधान तिणें वांटून घेतलें. आज त्या मोरयेक आमच्या काळजान जळन दिवंक पयले आपयचे. हालेलुया, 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 हालेलुया. अशें रोमाकाराच्या पत्रांत 12 दुसरी वळी म्हणटा की आमकां रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 2. आमी ह्या सगळें आमचें प्रिपरेशन करया. ताच्यात एक आमी प्रिपरेशन वर्त्या रितीन करूंक जाय, आमच्या काळजांत अंतस्करणाचें प्रिपरेशन. ह्या संसाराची साल तुम्ही आदारी नाकात, बदलाक तुमची मनां नवी जावं. पळया, बदलाक तुमची मनां नवी जावंक आमची ह्या मोती सैमीच्या फेस्ताच्या वेळार आमची मनां आमी नवी करूंक जाय. आतां मनां नवी करची म्हळ्यार कितें? कित्याक म्हळ्यार तुमची मनां नवी जावं, तुमचे जिणयेचे रुपांतर जावं, तवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतल्यात. आज म्हणटा की एक आमची मनां नवी जायचे, दुसरें आमी रुपांतर जायचे म्हळ्यार येदोळ मनशेर आमी कुटुंबाचे फेस्त म्हणून आचरण करता आसतना कुटुंबाचे फेस्त नांवाचे न्हय, भक्तीपणाचे आनी तशें भावार्थाचे. आज त्या फेस्ता अर्थ आसा. कुटुंबाचे फेस्त म्हणटा आसतना म्हज्या कुटुंबांत आज माया मोग हांवें दवरून घेतला गी. फर्स्ट पॉयंट, म्हज्या कुटुंबांत सारको संबंद हांवें दवरला गी. कुटुंबाचे फेस्त नांवाक म्हण हांव कुटुंबांत सगळ्या सांगाता मेळून हे फेस्त आचरूंक हांव तयार आसा गी. त्या मोरयेक आमच्या कुटुंबांत प्रत्येक तरान माया मोगान आमी स्वागत करता गी. आज न्हय की खाली फेस्त म्हणटा हांव, जाल्यार आज कितें ना कितें आमच्या भितर आसा गे. कितें देवाचें तर क्लियरली म्हणटा गे, आमची मनां नवी करया. मोतीत राग आसा गे, आणकी नाका जर उसा म्हळ्यार आसा गे, इराराय आसा गे, आणकी आमच्या कुटुंबांत समाधान नासतना घोवाक विंगड दवरला गे, बायलेक विंगड दवरला गे, भुरग्यांक विंगड दवरला गे, सुनेक दवरला विंगड, जाव्यांक दवरला गे. आज ह्या कुटुंबाच्या फेस्ताच्या दिसा मोरयेच्या जल्मा दीस आचरण करच्या संदर्भे आज म्हज्या मोगाचेर माया मोग आमी आज अनुभव करया. प्रत्येक आमची मनां नवी जावं दी. काल पर्यंत कित्याक सगळे सांडया आमी सोडया आनी तयारी करया आमची मनां नितळ करूं. सांज पर्यंत टायम आसा, आमी प्रिपेर करया. कशें? कोणा कडेन हांव उलयना, तांकां फोन करा. फलां पुंती सेवणीचे फेस्त, कुटुंबाचे फेस्त. कित्याक म्हळ्यार जावं फुरो हांवें तुका रीण दिलें, तुवें म्हाका रीण दिलें, टायमार दिवंक जावना, हांवें तुका दुखयलां या तुवें म्हाका दुखयलें होणना, जाल्यार हांव फेस्ताच्या संदर्भी हांव तुजेले भोगसणे मागता.
फाल्यां ये आमच्या घरा फेस्ताक म्हूण एक इन्वायट करा. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचेनो रागाची दुस्मानकायची अडकळेची वणो तुटोन घाला. कित्याक म्हळ्यार मोरी माय आयली एक शगुणाची आवय जावन एका स्त्रिये द्वारे ह्या संवसारा पाताक रिगले ती जावन आसा येवेक देवसरा नाडल्ल्या वेळार आनी एका स्त्री ह्या संवसारान देवाची खुशी करूंक तयार जाली ती जावन आसा आमची मोरी माय जावन आसा. कित्याक म्हणाली ती म्हणाली हांव सर्वेस्पराची चरण दासी. त्या वेळार म्हज्या मोगाचेनो एक हांवकार गर्भे जावंक जायनातलें. इवन आतांय जावंक जायना. कितलो लोक निंदा करता कितें बरो म्हणटा. म्हज्या मोगाचेनो जावं फुरो तिणें कितले सोंसले आनी सगळें उठून ती एकपणान माया मोगान रावली. आज त्या मायेची देख त्या मायेची कृपा त्या मायेची सासाय आज आमच्या कुटुंबांत आमी मागून घेवंक जाय. जावं फुरो आमी खंयच्या चॅरिटींत आसां खंयच्या वाड्यांत आसां फिरगस कुटुंबांत आसां कोणीय जावं दी ल्हान व्हड जावं दी शिकपी अशिकपी जावं दी दुबळो ग्रेस्त जावं दी म्हज्या मोगाचेनो आज मोरये मायेच्या जल्माच्या दिसा आचरण करता आसतना आज आमच्या भितर माया मोग येवंक जाय. माया मोग स्पिरीट आमच्या काळजांत आमच्या मनांत येदोळपणाक शिरापताय थंड आसा भेद आसा मनोभेद आसा अस्कतकाय आसा. आज म्हणशीर खंयच्याय रितीन तुज्या आवयक लेकी नाय तुज्या बापायक लेकी नाय तुज्या सुनेक लेकी नाय तुज्या जावयाक लेकी नाय. ह्या फेस्ता संदर्भी सांज पर्यंत टायम आसा. इन्वायट करा तांचे लागीं उलया ना तांकां वचून मेळा कितें तरी तुवें आवपाय दी. कितें तुजे आवय बापूय आज पयस आसात इल्ले पयशे धाड. कित्याक मम्मी डॅडी हे फेस्ताच्या संदर्भी बरे रितीन तेंचे कडेन उलया. ना तुमकां लागीं आसा आज सांजेर फळां वचूंक मेळूंक जायना आज सांजेर वचा आनी तुज्या आवय बापाय मेळा आनी कितें म्हणी तांकां दिया आनी तांकां इन्वायट करा फळां फेस्ताक तांचे बरें बेसांव घेया. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचेनो हे फेस्त अर्था बरीत आमी आचरण करया. जावं फुरो भायल्या रितीन आमी सगळें करन भितरल्यान आज आमच्या भितर एक क्वेश्चन मार्क आसा जाल्यार आमी चिंताव तें सगळें रायट म्हूण बट देवाच्या दोळ्यान म्हाका तें सारकें घे म्हूण आमीसले चिंत्या. कित्याक म्हळ्यार कितली गणितां म्हाका कळीत आसता पर म्हणजे शेअर केली कितली गणितां आसा. म्हज्या मोगाचेनो आमी सगळें फंक्शन करन लास्ट आमच्या काळजाक कांतोवणी आयली. कित्याक म्हज्याच बापायक म्हज्याच आवयक हांवें फावो तो जागो स्थान मान दिवना. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचेनो आवय बापायचे बेसांव भुरग्यांचे घर थीर करता. आज मोरी आमच्या कुटुंबाची आवय ती एक देग जावन आसा ती सासायची आवय जावन आसा. आज मोरये सांगाता मेळोवन देवाक वर्णीत आसतना तशेंच मोरयेची देग आज आमच्या कुटुंबान घेवया. आज सांजे पर्यंत टायम आसलो बऱ्या रितीन कस करया बरी तयारी करया. खंय आमी सुकल्यार त्या सोमेले बॉक्सान मागुया. कुमसारा वेळ मेळ्ळार ह्या जागांनी परमिशन दिल्यार तुमच्या फिरगेचे कुमसार आसा जाल्यार वसा आनी बरो कुमसार करा. आनी तशेंच कुमसार जावंकानी आमी कितें थारयलां तें परिपूर्ण आमी करया. कित्याक म्हळ्यार जावं फुरो फेस्ताच्या वेळार कोणा लागीं राग आसा उलया. कित्याक ती जावन आसा आमचें कुटाम. कोणा लागीं मनोभेद आसा कोणा दुर्साला निंदा केला कोणा फसयला कोणा आडपाय दिला आज बऱ्या तेंचे उलया आनी मतींत आसले राग काडूड्या तुमची मनां नवी करा आनी आमी रुपांतर जावन अर्था बरीत फेस्त सायबिणीचे आज आमी आचरण करया. तशेंच फर्स्ट थेसलोनी चॅप्टर 5:16 and 17-18 म्हणटा की सदांच कुशाल जाया खाळानासतना मागा सर घडीतनी देवा अर्घा दिया क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत आसल्या तुमच्या तावन देवाक इतलें जाय. तुमी प्रत्येक तरा पर्व सदीस कुशालकायेन आचरण करता आसतना आज सदांच अर्घा दिया देवाक. कित्याक म्हळ्यार आमकां एक संदर्भ फावो केला फेस्ता थोडी येवन फेस्ता थोडी अर्थ आमकां देवान शिकयला. कित्याक म्हळ्यार कुटुंबां एकवटपणां मेळोवंक भक्सनाचो स्पिरीट हे सगळे शिकते देवाक अर्घा दिया. सदांच एका मोनाची जावन आमी ताच्या सांगाता रावया. आमचे दोळे एक घडी भर धांपया. आमी ह्या फेस्ताक तयारी करता आसतना खंयची वायट संवयो वायट सकत आमच्या भितर आसा जाल्यार खंयच्या संवयेक आमी बली जाल्यार त्या संवयांतून आमी भायर येवया आनी सोम्या लागीं मागव्या
सुम्या एक निर्मळ काळीज म्हाका तूं रचोवन दी, एक नवो तीर आत्मो तूं म्हजे भितर घाल. सुम्या प्रत्येक त्रास सांचे पर्यंत हांवें सगळ्या लागीं दुस्मानकाय सांडून मायेमोगाचें स्पिरीट अनुभव करूंक आनी ह्या फेस्ताच्या वेळार प्रत्येक तरान एक खालत्यापणान जियोंक म्हाका कृपा आनी बळ लाभय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू आतां हांवें सांगल्या बरी अपुर्बायेचे फेस्ताची तयारी आमी करया. कशेंच कुडीच्या रितीन आमी चिंता, आत्मीक रितीन आमी चिंत्या. कित्याक म्हळ्यार तुमी जाणात गेल्या त्या वर्सा कोविडान कितलो लोक मेलो. देवान आमकां ह्या सुवातेर बरो संदर्भ दिला. आज हो फेस्त आपुरबायेचे, फेस्त माया मोगाचे, फेस्त एकवटपणाचे व आपुरबायेन आमी आचरण करया. तशेंच फाल्यां फेस्त सकाळचे व्हिडिओ जणेकले पळया. आनी फाल्यांच्या दिसा विशेष रितीन फेस्ताचे मीस आसा. फेस्ताचे मीस आसा म्हज्या मोगाचे न्हू एक्झॅक्टली 3 वरां आमी सुरू करतले. आनी मीस जाल्या तक्षण एडोरेशन आसा. 4च्या पयलेच आमी फाल्यां एंड करतले. म्हणल्यार 50 मिनिट्स आमी फाल्यां वायंड अप करता. फेस्त जावन आसा. तुमकां कोणाकी आमी लॉंग टायम घेना, बट तुमी आमच्या कुटुंबाची हर एका दिसा आमी सांगाता मेळून आसा. हातूं ग्रेस दुबळो शिकपी अशिकपी सगळी आसात. आमी एक कुटुंब बरी आमी हर एका दनपार सांगाता मेळटा. त्या खातीर फेस्ता संदर्भी फेस्ताच्या मिसाक तुमकां जण एकल्यांक जेजू क्रिस्ताच्या आपोवणे दिता. मात्र न्ही हर आराधनाक रावूंक जाय. कित्याक 45-50 मिनिट्सान आमी वायंड अप करता. त्या खातीर दया करून कोणी ना म्हण नासतना ह्या आराधनांत तुवें भाग घेया. जण एकल्यांक आशिर्वाद सुद्दां फावो जावं दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें तशेंच आनीक विशेष मांडावळ ह्या 21 दीस म्हणल्यार हो म्हयनो एंड पर्यंत 21 दीस आमी पॅरेबल म्हणल्यार वापारी जेजू कशें वापारीन उलयता. जेजू आमचे लागीं वापारीन उलयता. तोच येवकरिस्ताच्यो आराधनाचो जेजू आमचे लागीं हर एक दिसा 21 दीस ताची वापारी आमी हांगा नियाळटले. तशेंच मात्र न्ही ह्या जाग आपुरबायेची शिकवण दितले. आराधन दैविकाचो तेस 21 दीस परतून आमी जेरिको म्हणल्यार प्रेयर करतलो. 7 days 7 तशेंच 3 weeks म्हळ्यार आमी परतून जेरिको प्रेयर आमी दवरता. कित्याक म्हळ्यार कितलोय लोक कश्टान आसा, प्रॉब्लमांत आसा, अस्कांत काय आसा. त्या खातीर 21 दीस सुखान आसतना आमी जॉयन जावया. सुखान आसतना कित्याक की मेळटा पर्यंत कंटिन्यू मागया, मेळोक आनी मागया आमी. हालेलुया. जाण एकल्यांक देव आशिर्वाद दीस फावो करूं दी. आमेन.